हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम टू गौरीज किचन. सो आयज आमी पळोवया आमच्या किचनान कितें जाता तें. सो आयज आमी करया घोसाळ्याची भाजी. सो तुमी सगळीं पयला ह्या पावसा सिजनान तुका घोसाळ्याची भाजी मेळटा गांवठी आनी तुका चिटकी मिटकी मेळटा, ताळक्याची भाजी मेळटा भिकणां घालून. सो आयज आमी करया घोसाळ्याची भाजी. सो तातूंत तुका सिंपल इन्ग्रिडियंट्स आसा, व्हडलेशें कांय ना. ह्यो तुमकां दाखयता हांव तुमकां कितें कितें जाय तें घोसाळ्याची भाजी करपाक. फ्रेंड्स, तुमकां हांव दाखयता घोसाळ्या भाजी कशी कट करप ती. सो हे जे आसा न्ही तेजे वयले शिरयो आसा न्ही त्यो बऱ्यो अश्यो कट करप. पळय सारके पातळ कट कर. ते कट केले जाल्यार मागीर तुगेले भाजी बरी येता आनी एकसो ते कट करूनच खावप. पळय हांव अशें कट करा. पळय हांवें अशें कट केला. सो एक कट करया. फ्रेंड्स, ही न्ही भाजी आसा ती आमची गोंयची पद्दतीन. सो गोंयान ही आमी भाजी गोंयान भाजी सिंपल पद्दतीन करतात. ही तुका आमच्या चवथीक सारस्वत जेवण आसता पळय न्ही. सो कांदो आसना तातूंत, लसूण आसना तातूंत. सो त्या जेवणाक बरें आसता आनी त्या हितून करता ती. तातूंत कांदो ना, लसूण ना, कांय ना. कळ्ळें न्ही. सो ही आमची चवथीक भाजी आसतात घोसाळ्याची गांवठी. सो जितले तूं गांवठी घोसाळी तुका मेळटा तितली तुका टेस्टी आसता. सो तुका आतां घांटी बी आसता ती मातशी लांबटशी आसता. घांटी मिन्स वयली भाजी आसता ती. आनी आमची गोंयान जी कल्टिवेट जावन आसता ती भाजी ती मातशी मोठीशी आसता. सो पळया आतां हें हांवें कट केला. सो आतां आमी तेजे बारीक शिरो करया. अशे तरेन आमी ही भाजी कट केला. पळया तुमी बारीक क्यूब्स केला. सो हे तुमी कट करून दवरपाची. सो ही हांव सगळे कट करतलें. सो फ्रेंड्स, तुमकां एक हे कटिंग करच्या पयलीं एक दाखयता. आमी एक तूर दाळ घेतला. सो व्हेरी इम्पॉर्टंट रोल इन दीस भाजी. सो तूर दाळ हांवें ही फुगो घालता. ओके. सो ही एक 15-20 मिनटां फुगो घाल आनी मागीर तुमी कटिंग बी करपा जाता तुजें. सो फ्रेंड्स, म्हाजी पळय भाजी ऑलमोस्ट कटिंग करून जाली. तुम्ही पळोवंक शकता. सो आतां हाजे उपरांत आमी तुका सांगता हातून आनी कितें कितें लागतलें तें. ओके. सो फ्रेंड्स, आतां पळोवया आमी घोसाळ्याची भाजी कशी करता ती. ओके, चलयो. सो हांवें ऑलरेडी इंडक्शन ऑन केला आनी ऑन करपाक दवरला. सो जशें गरम जालें सो तातूंत हांव तेल घालतलें. सो फ्रेंड्स, ही आमची घोसाळ्याची भाजी न्ही सात्वीक जेवण आसता पळय न्ही तें खरेंच म्हाका इतलें लायक जाता. सात्वीक जेवण तांचें तें जेवण तें जेवपाचेंच खरें. सो ही भाजी बी तशीच सात्वीक जेवणान आसता. सो कळ्ळें न्ही. चडशें आमचे चवथीकूच आसता ती. आनी जायते हितून हांवें पळयलां सात्वीक जेवण. सो इट इज ऑसम कंपेर्ड टू एवरीथींग. सो तातूंत एक्चुली कांदो आसना, तातूंत लसूण आसना, पूण तरी आसतना ती इतली बरी लागता. चलयो गायज, सांगता तुका कशें करप तें. सो हें आमचें ऑलरेडी गरम जालें. सो तातूंत हांव तेल घालता. एक 2 टेबल स्पून घातल्या पुरो तेल. सो जशें तेल जालें गरम सो तातूंत हांव सासवां घालता. सासवाची फोडणी मारता. ही पळयात सासवाची फोडणी मारता हांव. आनी जशी सासवां फुल्ली तातूंत हांव मिरची घालतलें. सो ही हांवें ग्रीन मिरसांगो घेतला. तुम्ही पळोवंक शकता.
मातशें बंद करून दवरात. हांव मातशें स्लो करता इंडक्शन. सो आमी आतां दाळ घालया. सो दाळ पयलीं कित्याक घालपाची, बिकॉज ती शिजपा जाय म्हणून. कित्याक आमचे घोसाळी बेगीन शिजता. मागीर ती दाळ अर्दी कच्ची लागता. सो दाळेन हांव इल्लें उदक घालता आनी एक 5 मिनटां शिजोवपा दवरता. पळय हांवें इल्लें उदक घातलां. पळय कितें आसा जाणा, आमी हितून घोसाळे भाजयेन उदक अजिबात घालप न्ही, बिकॉज ऑलरेडी ताजें उदक खूब सुट्टा. तें मागीर सारकें अशें चिकचीक जातलें. सो ही मातशी शिजूनी. सो हांवें मातशें बंद करून दवरता आनी एक 5 मिनटां ताका शिजयता. सो फ्रेंड्स पळोवया आतां आमची दाळ खंय पर्यंत शिजला ती. तुमी पळोवंक शकता ही ऑलमोस्ट शिजली. सो तातूंत हांव आतां घालता. पळय ऑलमोस्ट एक 5-7 मिनटां जाली शिजून. सो हांव तातूंत घालता भाजी. सो फ्रेंड्स पळया तुमी, ही आतां म्हाजें भाजी फूल उप्पट भरला. सो आतां आमी ती बंद करया, कित्याक ती ऑटोमॅटीक जिरतली. ओके, आनी ताका शिजतली ती. सो आतां आमी हे शिजो पर्यंत रावया. मदीं मदीं चॅक करया उदक आसा. उदक ताका सुट्टा एक्चुली, पूण उदक आसा काय ना तें. आनी मागीर तुमकां सांगता हांव कितें करप तें. सो आतां पळोवया आमची भाजी खंय पर्यंत शिजला. ओ माय गॉड, पळय हांवें आतां एक थेंब उदक घालूं नाशिल्लो, फक्त दाळ शिजोवपाक घातलेली तितलेंच. आनी तें सुद्दां दाळ सुकून जाल्ली. सो आतां तुमी पळोवया हांगा कितलें उदक आयलें तें. सो आतां आमी इंडक्शन मातसो फास्ट करया, कारण हें उदक आटपा जाय म्हणून. सो म्हणून ताका लागून सांगता की उदक अजिबात घालप न्ही. सो हें मातशें अशें शिजूनी. जशें मातशें आटून येतलें उदक, तातूंत मागीर आमी दुसरे इन्ग्रिडियंट घालया. सो पळोवया आमची भाजी, तरी आमचें उदक आजून सुकूना. म्हणून इतलें आमचें उदक जालें भाजयेचें. गांवठी भाजयेचें आसता आनी तें उदक खूब येता. आनी हांवें कितें केलें, दाळ शिजोवपाक उदक घातिल्लें न्ही, सो तातूंत तें उदक जालें आनी हें उदक जालें. आसूं एनीवे, कांय ना प्रॉब्लम. सो आतां हांव इल्ली सोय घालता. सो ही आमची कातिल्ली सोय आसा, सो ती हांव मिक्स करता. आनी मीठ घालया. सो मीठ घालें म्हणटकीर हांव इल्लीशी साखर घालता. जस्ट फॉर टेस्टी लागून. आनी हें आमी मिक्स करया. सो जशें उदक मातशें आटलें, मातशें आटोवपाचें उदक, आनी कांय ऑप्शन ना, ताका कांय करूंक शकना. सो तुमी घालता आसतना दाळ शिजोवपाक कितें करा, उदक मातशें कमी घालात. नाजाल्यार दाळ एक वर पयलीं तुमी फुगो घालात, सो ती तितली फुगतली. सो ही आमची जाली घोसाळ्याची भाजी. सो फ्रेंड्स आतां तुमी पळयला म्हाजी घोसाळ्याची भाजी गोवन स्टायल कशी जाल्या ती. पूण तातूंत फ्रेंड मातशी एक मिस्टेक जाली की म्हणजे उदक मातशें चड पडलें. कित्याक दाळ शिजयता आसतना उदक इल्लें चड जालें म्हाजें. सो ताका लागून हें उदक आनी भाजयेचें उदक म्हणल्यार चड जाता. तुमी पळोवंक शकता ते भाजये उदक मातशें चड पडलें. सो तुमी कितें करात, तुमी उदक चड घालनाका. नाजाल्यार तुमी, हांव तुमकां आनी एक ऑप्शन दिता. भाजी जशी तुमी फोडणी मारली, म्हणल्यार सासवाची घालून फोडणी मारली, मिरची घातली, सो तातूंत तुमी भाजी घालात. ओके, आनी मागीर तातूंत ते दाळ जी आसा, तुळची दाळ ती फुगयला ती घालात. ओके, आनी मागीर धापून दवर. सो त्याच उदकान ती तुळची दाळ भाजून येतली. सो ताच्या पयलीं एक 1/2 hour or 1 hour तुमी ती तुळची दाळ
फुगत दवरात. सो फुगली म्हणटकीर कितें जाता, मातशी दाळ सॉफ्ट जातली आनी बेगीन शिजतली. म्हाजें कितें जालें, फक्त 15-20 मिनटां हांवें दवरली फुगपाक, सो तितले ती फुगूना दाळ आनी दॅट इज अ थिंग. बट एनीवे तुमी ही करात आनी म्हाका कमेंट्सान म्हाका सांगात ही कशी जाला ती गोवन स्टायल आमची घोसाळ्याची भाजी. सीजन वायज आसता ती. सो पावसान ती भाजी खूब मेळटा, गांवठी आसता आनी अशी तरेतरेची आमची पावसान तुमकां भाजी मेळटली. जशी हांवें तुका सांगलां फर्स्ट हेतून की कुड्डुकेची भाजी, मागीर घोसाळ्याची भाजी, मागीर तुजी आमची ताळकिळ्याची भाजी. सो आमी बी ल्हान आसतना ताळकिळ्याची भाजी आनी कुड्डुकेची भाजी काडपाक आमी शेतान वतालीं. सो आतां खंय शेत कांय उरलें ना आनी कांय ना, आतां सगळें तुका रेडीमेड आनी बाजारान मेळटा. सो आमी पयलीं केन्नाच आमकां याद ना कितें आमी बाजारांतल्यान भाजी हाडिल्ली पावसा सिजनान. ऑलवेज आमी शेतां वचून तेजी कोमऱ्यो काडप, कुड्डुकेची भाजी आनी आमची कितें म्हणटा ते ताळक्याची भाजी, आनी तातूंत आमी भिकणां घालप. ओ माय गॉड, जी पणसाची भिकणां आसा न्ही ती घालून भाजी करप, ऑसम टेस्ट. सो तुमकां हांव नेक्स्ट टायम दाखयतात ताळकुळ्याची भाजी आनी आमची कितें म्हणटा ते कुड्डुकेची भाजी भिकणां घालून कशी करप ती. ओके. सो फ्रेंड्स, तुमकां म्हाजो व्हिडिओ लायक जालो जाल्यार सबस्क्रायब करा, शेअर करा, बिकॉज other people can also see and make. Who people don't know to make the Goan style gosaichi bhaji, they can see this video, they can make, and please follow and subscribe it. Okay, thank you so much. तुमकां देव बरो करूं. Thank you so much. सो फ्रेंड्स, आयज पळया आमच्या ताटान कितें आसा ते. हें आसा घोसाळ्याची भाजी, जी हांवें तुका रेसिपी सांगला. दाल फ्राय हाजी बी रेसिपी तुमकां दिला हांवें. सॅलड आसा आनी हें आमचें होममेड पिकल आसा, पापड आसा, रायस आसा आनी सॅलडाटी केळी आसा. सो ही म्हजी आयज वॅज थाली. सो तुमी पळयात कशी चमचमीत आसा ती वॅज थाली. सो आनी म्हाका कमेंट्स करात. थँक यू.